नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. बाणावले जिल्लो पंचायतीची पोटवेंचणूक जातली 23 जुनाक. पर्यावरणाची राखण करपाक शालेय विद्यार्थ्यांक झाडांची रोपां तयार करपाक वांटेकार जावचे शिक्षण संचालनालयाचो उलो. कोंकण रेल्वे मार्गावेल्या करमई रेल्वे स्थानकाचेर लेक व्ह्यू रेस्टॉरंट उबारतले महामंडळाची म्हायती. रवींद्र भवन मडगांवचे पायत यात्री सभाघर 22 तारखेसावन लोकां खातीर उक्ते. आतां पुराय खबरो. साश्ट म्हालांतल्या बाणावले जिल्लो पंचायतीची पोटवेंचणूक 23 जुनाक जातली. हे विशींची अधिसुचोवणी पंचायत सचिवांनी जारी केल्या. बाणावलेचे जिल्लो पंचायत वांगडी हेंझल फर्नांडीस हे अपात्र थारिल्ल्यान पोटवेंचणूक घेवप बंधनकारक जाला. राज्य वेंचणूक आयोग वेंचणुकीची सविस्तर कार्यावळ जाहीर करतले. जिल्लो पंचायत वेंचणूक 2020 वर्सा जाल्ली. उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीचेर भाजपाची सत्ता आसा. उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतींत भाजपाक 19 जाल्यार दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतींत 14 जाग्यांचेर जैत मेळ्ळा. पर्यावरणाची राखण जावचे खातीर सगळ्या शालेय विद्यार्थ्यांनी झाडांची रोपां तयार करपाच्या वावरांत व्हड संख्येन वांटेकार जावचे असो उलो शिक्षण संचालनालयान मारला. पणस आनी आंब्याच्यो बियो किल्लोन काडून ताची रोपां करची अशी सुचोवणी आशिल्लें परिपत्रक शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी सगळ्या शाळांक धाडलां. सरकारी तशेंच अनुदानीत माध्यमीक तशेंच उच्च माध्यमीक शाळांच्या मुखेल्यांनी आनी शिक्षकांनी हे विशीं विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करचें अशें तांणी मागलां. बियो किल्लून ताची रोपां कशी तयार करची ते विशींची सगळी म्हायती शिक्षण संचालनालयाच्या अधिकृत युट्यूब चॅनलाचेर पळोवपाक मेळटा अशें हे विशींच्या पत्रकांत म्हळां. NH4A वेल्या बाणस्तारी पुलाच्या डॅक पातळीची तपासणी आनी नोंद करपाच्या कामा खातीर आयतारा 26 मेक सकाळीं 6:30 ते 8:30 वरां मेरेन पूल सगळ्या प्रकारच्या येरादारी खातीर बंद आसतलो अशें खात्यान कळीत केलां. नुस्तेमारी संचालनालयान एला धावजी ओल्ड गोवा हांगाच्या नुस्तेमार प्रशिक्षण केंद्रांत 18 जुना सावन सुरू जावपी 6 म्हयने काळाच्या अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज मागयल्यात. क्राफ्ट्स अँड गियर्स, नॅव्हिगेशन अँड सीमॅनशीप, मरीन डिझल मशीन देखभाल आनी चालू करप, आधुनीक जाळां विणप, सीफूड व्हॅल्यू एडिशन अँड मार्केटिंग, एक्वाकल्चर, एक्वेरियम तयार करप आनी पेवपा प्रशिक्षणाचो अभ्यासक्रमांत आस्पाव जाता. वयल्या प्रशिक्षण अभ्यासक्रमांत प्रवेशा खातीर कमीत कमी 8वी पास आनी 18 ते 35 वर्सां पिराय गटांतले उमेदवार पात्र आसात. अनुसूचित जाती आनी जमाती तशेंच अणभव आशिल्ल्या नुस्तेमारी करपी समाजांतल्या उमेदवारांक प्राधान्य दितले. अभ्यासक्रमांत प्रवेश घेतिल्ल्या उमेदवाराक म्हयन्याक 1000 रुपया विद्यावेतन दितले. तशेंच नुस्तेमारी ट्रिपी प्रमाण दिसाक 100 रुपया DA दितले. ह्या अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज करपाची निमणी तारीख 5 जून आसा. इत्सूक उमेदवारांनी अर्ज आनी चड म्हायती खातीर एला धावजी ओल्ड गोवा हांगाच्या नुस्तेमार प्रशिक्षण केंद्रांत वा नुस्तेमारी संचालनालयाचें कार्यालय पणजे हांगा 222-4838 ह्या फोन नंबराचेर संपर्क सादचो वा तांच्या वेबसायटीक भेट दिवची. तटरक्षक दळाच्या जवानांनी आयतारा फेरीबोटीत शिरकल्ल्या 26 पर्यटकांची सुटका केली. पर्यटकां सयत 2 खलाश्यांक सुद्धा ह्या जवानांनी वाटयले. नेरूल पॅराडायज ही फेरीबोट मुरगा बंदरा लागीं उदकान व्हांवून वचपाक लागली. तटरक्षक दळाच्या जवानांनी पर्यटकां सयत खलाश्यांक दर्यादेगेर हाडले. नेरूल पॅराडायज ही फेरीबोट पर्यटकांक घेवन पणजेसार मुरगा बंदरांत वताली. फेरीबोटीत 26 पर्यटक आशिल्ले. खवदळिल्ल्या दर्याच्या ल्हारां मदीं फेरीबोट शिरकली. इतल्या मजगतीं फेरीबोटीचें इंधन सोंपलें. इतले मजगतीं C-148 बोटींतल्या तटरक्षक दळाच्या जवानांनी फेरीबोट मदींच बंद पडल्याची गजाल लक्षांत आयली आनी तांणी दुसरी बोट धाडून पर्यटकांक धक्क्यार हाडले. पर्यटक फेरीबोट सुद्धा तटरक्षक दळान धक्क्याचेर हाडली अशी म्हायती तटरक्षक दळाच्या म्हणयाऱ्यान दिल्या. NCERT दिल्ली हांगा आयुष मंत्रालयाच्या जोड पालवान 18 ते 20 जून मेरेन RIE मानस गगनगोत्री मैसूर कर्नाटक हांगा आयोजीत केल्ल्या योगा ऑलिंपियाड सर्तींत सहभागी जावपाक अपर प्रायमरी पावंडो 4 चले चल्यांचो गट म्हळ्यार 6वी ते 8वी यत्तेत शिकपी विद्यार्थी आनी माध्यमीक पावंडो 4 चले चल्यांचो पंगड 9वी ते 10वी यत्तेत शिकपी विद्यार्थी हांचो योगा पंगड निवडपा खातीर खेळ आनी युवा वेव्हार खात्यान 27 मेक सकाळीं 9 ते दनपारां 1 वरां मेरेन बहुउद्देशीय सभाघर इंदोर ह्या प्रकल्प फातोर्डा मडगांव हांगा निवड चांचणी आयोजीत केल्या. इत्सूक योगा खेळगड्यांनी चड म्हायती खातीर TSO मंथन आळपयकार हांचे कडेन संपर्क सादचो. कोंकण रेल्वे मार्गावेल्या करमई रेल्वे स्टेशनाचेर लेक व्ह्यू रेस्टॉरंट उबारतले. तशेंच मडगांवां रेल्वे स्टेशन आनी हेर म्हत्वाच्या स्टेशनावेल्यान रेंट अ बायक ही मोटरसायकली पर्यटकांक भाड्यान चलोवपाक उपलब्ध करून दिवपाची सुविधा सुरू करतले अशी माहिती कोंकण रेल्वे महामंडळाचे मुखेल वेवस्थापकीय संचालक संतोष कुमार झा हांणी आज दिल्या. संतोष कुमार झा हांणी कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन लिमिटेड हे कंपनीचे नवे अध्यक्ष आनी वेवस्थापकीय संचालक म्हणून अधिकृतपणान काम हातांत घेतलां. ते 1992 बॅचांतले भारतीय रेल्वे येरादारी सेवा अधिकारी जावन आसात. भारता भायल्या महामंडळाच्या कामगिरी विशीं उलयतना तांणी नेपाळांतल्या डेमो गाड्याची तशेंच नवी मुंबयच्या मेट्रो रेल्वेची देखरेख करपाचें कंत्राट कोंकण रेल्वे महामंडळाक मेळ्ळां आनी अशेंच काम करपा खातीर केनिया हांगाच्या रेल्वे कडेन आमची उलोवणी चालू आसा अशें सांगलें. कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन लिमिटेडाक संवसारीक पांवड्यार व्हरपाचे यत्न सुरू आसात अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
रवींद्र भवन मडगांव हांगाचे पाय तियात्री सभाघर आनी हेर भागाचे नूतनीकरण आनी दुरुस्तीचें काम पुराय जालां आनी 22 तारखेसावन हे सभाघर लोकां खातीर उक्तें जातलें अशी माहिती मडगांव रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. ऑडिटोरियम स्टेजीचे एकूण फ्लोरिंग बदल्लां, ध्वनी यंत्रणा दुरुस्त केल्या, लाकडी स्टेज आनी ग्रीन रुमाच्या भायर खराब फ्लोरिंगाची डागडुजी केल्या. आतां 1069 जागांची क्षमता उपलब्ध जाल्या, त्या पैकी 6 सुवाती दिव्यांगां खातीर राखीव दवरल्या. अभियंता एल्वीस जेई गौरीश तशेंच मडगांव रवींद्र भवनाच्या पुराय कर्मचाऱ्यांनी घेतिल्ल्या मेहनतीचे आनी समर्पणाचें हें काम पुराय जालां अशें तालक उलयले. रवींद्र भवन फिल्म क्लबाच्या नोंदणीची घोशणा तांणी केल्या आनी वेबसायटीचेर फॉर्म उपलब्ध आसा अशें तांणी मुखार सांगलां. भारताचे आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त राजीव गांधी हांची पुण्यतीथ फाल्यां 21 मेक आतंकवाद विरोधी दीस म्हणून पाळटले. आतंकवाद आनी हिंसाचाराच्या घडणुकांक लागून सामान्य लोकांक जावपी दुख्ख आनी अश्यो घडणुको राष्ट्रहिताक कश्यो बाधक थारतात हाची जाणीव करूंक लोकांक आनी खासा करून तरणाट्यांक आतंकवाद आनी हिंसाचारा पासून पयस दवरप हो ह्या दिसाचो उद्देश आसा. आतंकवाद विरोधी दिसा सकाळीं 11 वरांचेर सचिवालयांत आयोजीत कार्यावळींत मुख्य सचिव सर्गेस्त राजीव गांधी हांच्या फोटवाक फुलाहार घालतले आनी सचिवालयांतल्या कर्मचाऱ्यांक आतंकवाद विरोधी सोपूत दितले. खांडेपार हांगाच्या श्री शांतादुर्गा मंदिरांत खांडेपार निवासिनी रोहिणी कळसाची श्री शांतादुर्गा महात्म्य आनी खांडेपार निवासिनी श्री शांतादुर्गा चरित्र अशा 2 पुस्तकांचें प्रकाशन जालें. हे कार्यावळीक वेदमुर्ती विवेक शास्त्री गोडबोले, प्राध्यापक रमेश सप्रे हांच्या सयत शांतादुर्गा देवस्थान समितीचे अध्यक्ष संदीप खांडेपारकार, प्रकाशक तशेंच नियोजन केल्ले संजय घाटे, लेखक ऋषिकेश परांजपे, देवस्थानाचे पुजारी प्रकाश घाटे हजर आशिल्ले. देवीचेर अपार श्रद्धा आशिल्ल्यान तिच्या महतीचो अनुभव मेळटा अशें ह्या वेळार प्राध्यापक रमेश सप्रे आनी वेदमुर्ती विवेक शास्त्री गोडबोले हांणी म्हळें. देवी शांतादुर्गेचो वरदहस्त भाविकांचेर आसा, देखून अशा प्रकारचे कार्य घडून येता, देखून देवीचेर नितांत श्रद्धा दवरली तर ताची प्रचिती तुमकां येतली अशें गोडबोले उलयले. सूत्रसंचालन प्राध्यापक सुभाष जाण हांणी केलें. IME आनी MNN नॅशनल कावन्सिलाच्या सांस्कृतीक समितीन नेमोमानिया ही रील तयार करपाची एक आगळी वेगळी सर्त घडोवन हाडली. स्पर्धेचो मथाळो ही मेडिकल नेमोनक्सीचेर आदारीत आसा. विद्यार्थ्यांक कठीण वैजकीय संकल्पना सहज शिकपाक मेळची, तांकां कसली अडचण जाणवची न्हय, असल्यो गजाली सहज समजूंक शकच्यो म्हूण सोशल मिडियाचो फायदो घेवपाचो ह्या सर्तीचो हेत आशिल्लो. ह्या सर्तींत वाडटे 9 वैजकीय महाविद्यालयांनी वांटो घेतलो आनी खुबशीं रिल्स सर्ती खातीर सादर केली. नॅशनल कावन्सिलाच्या इंस्टाग्राम पेजीचेर 16 सर्वोत्कृश्ट रिल्स अपलोड केल्यात. हातूंतलो यश नाडकर्णी, ईशानी पै काणे आनी विश्वजीत राणे हे विजय थारले. तांच्या पंगडाक 1.70 लाखां परस चड व्ह्यूज मेळ्ळे आनी 7,200 परस चड लायक मेळ्ळ्यो. श्रवण नाईक, इयान लोबो, प्रणव मणेरकार आनी शिफान शहा, अहमद खान आनी सुफियान सराफ ह्या पंगडाक तशेंच तामिळनाडूचे 2 पंगड उमेद वाडोवपी थारले. गोंयांतल्या चांदेल पेडणे हांगाच्या 33 kV हांगा वीज खात्यान घेतिल्ल्या प्रस्तावीत सामान्य देखभालीच्या कामाक लागून वीज बंद उरतली, देखून 21 आनी 22 तारखेक पुराय पेडणे तालुक्याक उदका पुरवण मर्यादीत आसतली अशें खात्यान कळीत केलां. 21 मे दिसा रायबंदर पुलीस आउटपोस्ट आनी दिवाडी फेरी हांगाच्या 400 kV फिडेराचेर ताकतिकेचे दुरुस्तीचें काम करपाचें आशिल्ल्यान सकाळीं 9:30 ते दनपारां 12:30 वरां मेरेन गोंय लोकायुक्त कचेरी, आयुष हॉस्पिटल, हॉटेल रिव्हर इस्ले, गुन्यांव शाखा आनी सरभोंवतणच्या वाठारांत वीज पुरवण जावची ना. तशेंच 22 तारखेक KVA मिलरॉक आनी 400 kV चोडण फेरी फिडराचेर ताकतिकेचे दुरुस्ती काम करपाचें आशिल्ल्यान सकाळीं 9:30 ते दनपारां 12:30 वरां मेरेन मिलरॉक कोऑपरेटिव्ह सोसायटी, बाबूनगर, अजुदा चर्च आनी सरभोंवतणच्या वाठारांत वीज पुरवण जावची ना. 22 मेक 11 kV वाडे तळे फिडराचेर ताकतिकेचें काम दुरुस्ती करपाचें आशिल्ल्यान सकाळीं 8:30 ते 11:30 मेरेन वाडे तळा लागींचो वाठार, वाडे, मिर्चीवाडे, चिखली, BSNL कडलो वाठार, चाफेरान, सुशिला सीविड वाठारांत वीज पुरवण जावची ना. तशेंच 23 तारखेक 11 kV वास्को शार फिडराचेर ताकतिकेचें दुरुस्ती काम करपाचें आशिल्ल्यान सकाळीं 8:30 ते 11:30 वरां मेरेन सेंट अँड्रू कॉलेज ते रेल्वे सर्कल मेरेनचो वास्को शार वाठारांत वीज पुरवण जावची ना अशें खात्यान कळीत केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. बाणावले जिल्लो पंचायतीची पोटवेंचणूक जातली 23 जूनाक. पर्यावरणाची राखण करपाक शालेय विद्यार्थ्यांक झाडांची रोपां तयार करपाक वांटेकार जावचे शिक्षण संचालनालयाचो उलो. कोंकण रेल्वे मार्गावेल्या करमळी रेल्वे स्थानकाचेर लेक व्यू रेस्टॉरंट उबारतले महामंडळाची म्हायती. रवींद्र भवन मडगांवचे पाय तियात्री सभाघर 22 तारखेच्यान लोकां खातीर उक्तें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.